म्हज्या चॅनलाक तुमकां परत स्वागत करता. आयची रेसिपी जावन आसा बीफ सुक्का वा बीफ बाफा सुक्का म्हणून आपयत. काल्याक म्हळ्यार हांव हांगा वांटून करतेत ना, हांव बाफात पिठो यूज करून बीफ सुक्का करते आसा. पयलें मांस उकडूंक दवरया. मांस उकडूंक दवरतना पियाव, टोमॅटो, आलें, तरणी मिरसांग, लसूण, हळदी पिठो, मीठ, इल्लो कणपिरपालो, तशेंच सगळेंत गरम मसाला, मिरी, चेक्के, लवंगा आनी एक फूल घालून हांव हांगा मांस उकडूंक दवरते आसा. हांव हांगा मांस उकडूंक दवरतना उदक घालतेत ना, काल्याक म्हळ्यार मांसांत उदक सुट्टा तशें हांव हांगा उदक घालिना. मांस बरें करून उकडल्या उपरांत नाल्ल कांतो न्हू, तो आतां इल्लो भाजया. भाजतना ताका इल्लेशें जिरें घालून ओटूक मिक्स करून नाल्ल भाजचें. नाल्ल भाजतना तेल यूज करूंक ना. नाल्ल भाजलें तितलें सुक्का रुचीक जाता. नाल्ल करपूंक नाकात, तो कलर येता म्हणसर बरें भाजया. नाल्ल भाजल्या उपरांत हाका बाफात पिठो घालचो. भाजलेल्या नाल्लाक बाफात पिठो घालचो. आतां हें बरें करून भरशिया. बाफात पिठो आनी नाल्ल बरें मिक्स जायचे. तो पिठो इल्लो भाजाचे ताचे ओटूत नाल्ला ओटूत. हाका वयल्यान आतां बेसोपू घालून परतून भाजया. आतां सुक्का घालचो नाल्ल रेडी आसा, तो एक कुशीन काडून घ्या. हांव आतां हेंत आयदन यूज करता आसा सुक्का करूंक. सो नाल्ल कुशीक करून हें आयदन धुयचें म्हणना, इल्लें पुसल्यार जालें. हाका आतां हांव तेल घालून बेसोपू तशेंच पियाव घालून फ्राय करता. पियाव फ्राय करून जाल्या उपरांत हाका आमी आनी इल्लोसो बाफात पिठो घालूंक आसा. बाफात पिठो घालून फ्राय करचें. हें आमी फ्राय करचें काल्याक म्हळ्यार हातूंत सुक्काक बरो कलर येता. इल्लें फ्राय जाल्या उपरांत हाका उकडलें बीफ घालचें. असो सूप घालूंक ना, खाली बीफ मांस घाल्यार जालें. आतां सूप घाल्यार नुस्तें उदक जाता. आमकां इल्लें सुक्का म्हणटा इल्लें ड्राय जायचें न्हय, ताका सूप घालचें नाका. आतां आमी फ्राय केल्लें नाल्ल हाकात घालचो. हें घालून बरें मिक्स करचें. आतां तुमकां मस्त ड्राय म्हणून भोगल्यार आसा न्हय, ते दळा सूप आहलो न्हय, तो सूप हाका घालून मिक्स करचें. सूप इल्लें इल्लें करून घालचें, अल्टार घाला, नाजाल्यार नुस्तें उदक जाता. बीफ सुक्का करता वांटून घाल्यार रुचीक जाता, बट वेळ ना जाल्यार बाफात पिठो यूज करून अशें करयत, हें बरें येता. हें रेसिपी तुमी एक पाटी ट्राय करा. तशेंच कशें जालां म्हूण म्हाका तिळसिया. वयल्यान इल्लो कणपीर भाजी घालचो. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. ही रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार प्लीज म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करा, लायक करा आनी तुमच्या फ्रेंड्स वांगडा ही रेसिपी शेअर करा. तुमी ही रेसिपी ट्राय करा. मस्त सुलाभाची रेसिपी आनी मस्त रुचीक जावन येता. म्हज्या चॅनलाक तुमी सपोर्ट करता म्हूण पातयेता. सर्वांक देव बरें करूं.